जीवितमृत भरवो शाचा शेवोटा जीविता शेवुत जीवितमृत जीवितमृत भरवो शाचा शेवोटा जीविता शेवुत जीवितमृत जीवितमृत जीवित हजीरपणांत आसा वर्ती खुशी वर्ती दादोस्काय आमी सर्वांनी मेळोन बापाच्या हजीरपणांत आमी एकवटचे आमी आमची नासमजणेन तावन आमी भायर येवच्या खातीर आनी आमची अस्कतकायेन तावन आमी भायर येवन आमी घटायेन भरच्याक आनी आमची उणी आसली जाणवायेंत आमी भरून काणयेच्याक अशें आत्मीक जिविताक संबंद जाल्ल्यो हर एक विशय आमी होगडोन घेतले ते आमी परत जोडून घेवच्याक कितें सकयल आमच्या थंय उणेंपण आसा तें आमी जाणा जावन समजून काणयेवन तें भरती करच्याक आतां हो बरो अवकाश हो बरो संदर्भ हो बरो वेळ बापाच्या हाजीरपणांत आसा आमच्या संगता आमचो याजक बाप फादर रुडॉल्फ डिसोजा ते आमच्या संगत आसात तुमच्या खातीर आनी म्हज्या खातीर तर नीज जावन तांचे निस्वार्थपणाचें हें मन निस्वार्थपणाचें तांचें हें जिवीत आनी निस्वार्थपणाचें तें थोडी चिंतपां आनी भोगणां घेवन ते आमच्या संगत आमच्या मुखार ह्या बापाच्या हाजीरपणांत आसात मोगाच्या न्हू तांच्या तावन आमी पुरा म्हळ्यार कितलो साद आसा तितलो बरो फायदो आमी जोडूंक आमी प्रयत्न करया कित्याक तांकां आसली जाणवाय आमकां ना तांकां आसली म्हायत आमकां ना तांकां थोडे थोडे लिपुल्ले विशय ते जाणात आत्मीक रितीन ह्या ते याजाक जाल्ल्या वरवीं पवित्र सभे मारिफात आमकां ज्यो मेळच्यो मस्तू विशय आमकां गोत्तून ते जाणात आतां हो वेळ तांच्या तावन आमी आयकोनसो आनी आमकां गोत्तून येतल्यो आमी नेणां आसल्यो आमी लिपोन आसल्यो थोड्यो संगती ताजे तांच्या तावन फादर रुडॉल्फ सोजा तावन आमी आयकोन आमी समजून काणयेवनसो हो एक आमकां एक बरो अवकाश हो अवकाश सोडच्या खातीर मोगाच्या न्हू बापाच्या हाजीरपणांत आसल्या तुमकां सर्वांक हांव जेजूच्या नांवान हांव येवकार म्हणटा आनी देव बरो दीस आनी आशिर्वादीत तशें कृपाळ दीस तुमच्या खातीर हांव जेजूच्या नांवान मागतां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाळ बापानो आतां हो एक खरें असो काळ म्हणटा आसतना तुमी ज्यो दिवचे ते थोडे ते उतराचे अर्थ आनी थोडे विवरण हें नीज जावन आमच्या जिणयेंत आमी आमच्या जिणयेंत आमी आयकनातलें आमी आमच्या जिणयेंत आमी भोगिनातलें आनी आमच्या जाणवे केदाळे येवंकूत नात आसले थोडे पुरो विशय आनी हे कितले फायदे भरीत म्हळ्यार आमकां आमी चिंतूंकूत ना नीज जावन हांवें चिंतूंक ना आयकच्या प्रेक्षकांनी कांय चिंतू ना जावंक पुरो खंय असलोय एक आमकां संदर्भ मेळत की एका याजक बापातावन आमकां आयकोवच्या खातीर हे पुरो समजणी जोडच्या खातीर हें पुरो लिपोन आसलें आमकां गोत्त आसलें आमच्या जाणव्या भायले विशयी न्ही आमकां आतां आयकूंक मेळ्ळी तर ही एक कितली खुशी घी म्हळ्यार राजा मारिफात लोक आयकतले आमचे प्रेक्षक कितले खुशे मनान हें आयकोन आंतून तावन जाणवे जोडटात आनी फायदो जोडटात आसता आसतना ताज्या की चार वांट्यांनी न्ही कितल्या मापान ही सडचो फायदो तुमकां देव फावो करता खंडीचो देव बरें करो खंडी जावन हें देवान दिवचें तें मनशान न्ही आमी न्ही सारकें कित्याक म्हळ्यार तुमचें निस्वार्थपण तुमचें बरें मन लोकांची लोकांचो हुस्का लोकांचो मोग एवढे फातकी जिवितांत जियोचे ते लोक हर एकले आसात संवसारांत कोणी एक भगवंत म्हणून ना इवन हांवें आयकलां ह्या जग बापान पापसाहेबूय एक म्हयन्यांत दोन पटी 15 दिसा एक पटी गरज पडल्या हप्त्या एक पटी घुमसार जाता म्हणून आयकलां तशें म्हणटना पापसाहेबूच जर तर हप्त्या एक पटी घुमसार जाता जाल्यार हांव आनी आमकां आयकोनचे प्रेक्षक आमी कोण लायक आमी संवसारांत बुडोवन आसा हांव तर आमकां मस्त गरज आसा ह्या संगती विशयांत तरी एक आमचें व्हरतें भागीपण कोण पुरो तुमकां आयकतात आमचे प्रेक्षक तांकां नीज जावन हो एक अमुल्य वेळ अमुल्य विशय भारी गरजेचे विशय आनीक हें मोल बांदूंक जायना तसलें तें आमी होगडोन घेवचे तें आत्मी जिवीत आमी फाटी परत जेजू मारिफात बापा तावन जोडचे तसलो हो एक अवकाश आमकां तुमच्या मारिफात मेळचो त्या देखून हो संदर्भ हो अवकाश हे घडयो आनी हे विशय हे आयकल्ले उतरां आमी केन्नाच विसरचे भशेन ना आनी प्रत्येक जाण तुमचें ज्यो तोंडार आस्मुखेन तुमचें तें लक्षण आनी तो फोर्स जळ तो तरी केदाळे आमच्या मतीच्या मैदानार भोंवनंत आसतलो
कितें आसा तें हांवें तुमकां सांगचें. तर याजाक बापानो आतां ह्यात कुमसरा सक्रमेंता विशयांत ह्या पवित्र पुस्तकांत थोडीं पुरा घडितां जिजून उल्लेख केल्ले आसात त्या घडितां मारिफात आनी थोडीं आमकां आमच्या प्रेक्षकांक आनी पुरा थोडे इल्ले जाणवायर येवच्या खातीर कांय तुमी आनी इल्लें विवरण सांगयत की सांगयत. वय आतां मगर भाव भयण आमच्या जिवितांत सगळीं आमी पातकान पडटा. वय आतां पाताक म्हणचे ते आमी अस्कत जावन जल्मल्या. वय वय ओके. आतां अस्कत जावन जल्मल्ल्या दिसा तावण ह्या संवसारांत जल्म घेतिल्ल्या दिसा तावण आमचे आमचे भितरली ती अस्कत काय वाडोवन येता. वय कित्याक म्हण सांगल्यार आमी त्या अस्कत कांयत जल्मल्या आनी ही अस्कत काय आमचे थंय आशिल्ल्यान आमी पातकान पडटा. वय पूण जेजून आमकां एक वाट दाखोवन दिल्या. दाखोवन दिला वय आनी ही वाट आमी पातकान तावन कशें पयस वचें गे म्हण. वय कशें सुटका जोडचें गे म्हण. सुटका जोडची म्हण. वय कुमसाराचो सक्रामेंत एक भोव आपुरबायेचो सक्रामेंत. तो कातोलीक पवित्र सभेंत आमकां प्रत्येक तरान पळोवंक मेळटा अनुभव करूंक मेळटा. वय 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 आनी आज थोड्या राष्ट्रांनी कुमसाराचो सक्रामेंत म्हणलो आमकां आयकूंक मेळना. आतां हांव जर्मनीक गेला, ऑस्ट्रियाक गेला, ह्या थोड्या इटलीच्या जाग्यांक गेला, स्पेनाक गेला, ह्या थोड्या गांवांनी कुमसारी खाण सोडल्यात. कुमसारी नात. कित्याक आमी सांगला कुमसाराक लोक येनात आनी पाद्र्याबो कुमसार आयकूंक बसनात. बसनात पूण आमची ती संप्रदाय आमी होगडावची न्हय. कित्याक म्हण सांगल्यार ती संप्रदाय कातोलीक सभेची न्हय, पवित्र सभेची न्हय. ती संप्रदाय आमकां आयल्या आपोस्तलांत आवण. वय वय जेजून आपोस्तलांक ती पदवी दिली दिल्ली आनी ती पदवी आज साशर्दोतींक ती मेळ्ळ्या मेळ्ळ्या वर्दी मुखांत. वय वय वर्दी मुखांत ती पदवी आमकां मेळ्ळ्या आनी आसूं आमी उपयोग करूंक जाय. वय वय पाताक आमी वळखवचे आनी कुमसाराक येचे तें एक प्राजीत न्हय. वय प्राजीत न्हय तें ती एक सुटका. सुटका वय अंतस्करणाची सुटका. वय अंतस्करणाचे बरेपण मेळोवंक आमी आमी घेवंक सोदता सक्रामेंत. समज लुकाच्या वांजेरांतल्या 15व्या आवस्वरांत आमकां तीन वापारी आयकूंक मेळटात. वय ओके. ती तीन वापारी जेजून सांगिल्ल्यो कोणाक कोणाक फादर पारी देवांक आनी जू देवांक. कित्याक म्हण सांगल्यार जेजू पातक्यां संगी बसून आशिल्ल्या वेळार ते नानान ते खबरो करताले. वो कित्या पातक्यां सांगात बसता, वो कित्या पातक्यां सांगात जेवता, वो कित्या पातक्यां सांगात भोंवता असली खबरो करताले. कित्याक म्हण सांगल्यार त्या दळाचे फारिजेव ते पातक्यां सांगात बसनातले. जेजू आयलो पातक्यां सांगात बरसोंक. बरसोंक वय समा जेजून एक पोटी सांगिल्लें आसा हांव आयलां ह्या संवसारांत पातक्यांक आपोवंक. वय समा संपूर्ण आशिल्ल्या मनशांक आपोवंक न्हय. वय समा कित्याक म्हण सांगल्यार एका पिडेस्ताक एका वयसाची गरज आसा. गरज आसा वय भलायकेन आशिल्ल्या मनशाक न्हय. वय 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 त्या देखून तुवें सोदून काडूंक जाय लोक असो वांजेल 15वो आवस्वर. आवस्वर वय तूं तांतली तिसरी वा पारवास. तिसरी वा वेची पोताची वा पारवास. आं वय समा लूक आवस्वर 15 11व्या वळींत हांव उपरांत तो सांगी लागलो म्हळ्यार कोण जेजू सांगी लागलो वय एकल्या मनशाक दोग पूत आसले तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापा लागीं अशें म्हळें बापा म्हज्या आवांट्याक येवचो आस्तीचो इस्सो म्हाका दी आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. आतां एक गजाल हांगा सांगचें जाल्यार जू देवांच्या संप्रदाय प्रकार कोणेय एका पुतार बापूय जीव आसतना ताची आस्त विसारली आस्तीचो वांटो विसारलो ताणें लोकांक सांगचें कशें म्हजो बापूय मेला आनी म्हाका मेळची आसली आस्त म्हाका मेळोंक जाय म्हणून. समा म्हणटा आसतना ताणें आस्तीचो वांटो बापूय जिवंत आसतना मागलो जाल्यार तो लोकांक कितें सांगता म्हजो बापूय मेला मरण पावला आतां म्हजी आस्त म्हाका मेळोंक जाय म्हणून. तूं चिंत त्या बापायक कितलें दुखलें. वय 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 हांव जिवंत आसतनांत जर तर म्हजो पूत म्हज्या आस्तीचो वांटो इसरता वो एक पाड पूत पातकी पूत. समा तें फादर तें तुमी सांगचें तें जुदेवाचे विशीं. वय पूण निजान बापूय जिवंत आसून बी आमच्या मंगळुरांत मंगळुरांतच आमी पळया दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत पळया आमच्या आमच्या मंगळुरांत
जर तर बापूय जिवंत आसन, जर तर बऱ्या स्वभाव असो बापूय, बऱ्या रितीन जबाबदारी सांगता जिवनसो बापूय, सोलोन कुटुंब सोलोनसो बापूय, जर अन्नाडी पूत जर ताज्या अन्नाडी चिंतपा प्रमाणे जर बापाय कडेन जीव आसतना इसार आस्तीचो वांटो इसारचे जायते आसात, तरी आतां तुमी सांगता म्हाका भोगता, तरी ह्या बापायचे मन त्या वेळार कशें जायत. वय आतां आतां जेजून सांगचो हो बापय सर्गींचो बाप सर्गींचो. वय वय ओके कळ्ळें मग. वय वय तशें म्हणटा आसतना सर्गींच्या बापाक दूख दिवचे मन इस जायते आसात. थोडे भोटी देवान कितली ग्रेस्तकाय दिल्या रे, मन इस देव हातांत पयस येता. देवान कितली भलायकी दिल्या रे, मनीस देव हातांत पयस येता. पयस येता तांकां देवा लागी येवंक नाका नाका. हे जावन आसात वेचीक पोत. कळ्ळें न्हय. समा या आतां आमकां हांगा कळीत आसल्या प्रमाणे हो जर तर बापायची आस्त विसारता म्हूण सांगल्यार बापायची ग्रेस्त आपणावंक आशेता. समा पूण बापायक विदेव विदेय जावन सोलोंक ताका नाका. सोलोंक नाका. वय त्या देखून तो बापायची आस्त इसारता. मुखार वास. वय तर चड दीस गेले नांत धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरो विकलें आनी मेळ्ळो तो दुडो घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियेवन ताणें दुडो पुरो विबाड केलो. सोबदा विवळ सांगता. आतां एक पातकी मनीस दुडो विबाडचो म्हणटा आमी. वय दूड आमकां देव दिता कित्याक आमी जबाबदारीन तो उपाय करूं. विबाडूंक न्ही विबाडूंक न्ही. आतां तुजे कडेन 10,000 रुपया आसात, 15,000 रुपया आसात, ताचो बरो उपयोग कर. कित्याक म्हण सांगल्यार तुज्या कुटुंबाक पोस, तुका कुटुंबाक जाय जाल्लें हाण दी, या तुका जाय गरजेचें आसलें खाण घे. आतां जर तर तूं 10,000 रुपया आसात, 20,000 रुपया आसात, ते तूं सोऱ्याक घालताय, सिगरेटीक घालताय, ह्या ड्रग्सांक घालताय, तो विबाडचो. आतां वेचीक पुतान केलें तितलें तितलें. आतां ताणें मेळिल्ली ती ग्रेस्तकाय भायल्या गांवांक वचून एक घर बांदून एक घराणें रसयलें जाल्यार बापाय ताका कितें म्हणचो ना आसलो. बापायक दुखलें कित्याक वो हांव जीव आसतना आस्त खावन खावन येवन गेलो, पूण ताणें बऱ्या वाटेन सरलो जाल्यार ताका ती आस्तेन ताका घर बांदी येता आसलें, एक लग्न जावं येता आसलें, घराणें बांद येत आसलें, पूण ताणें कांय करूं ना. ताणें आसलो दूड उबी बाडलो. तशें म्हण सांगलें दूड उबी बाडचें एक पाताकत. ह्या वेचीक पुताच्या वपारींत आमकां जायतें शिकोंक मेळटा. तो बापाय तावन पयस गेलो मात्र न्ही, ताणें बापायचो दूड उबी बाडलो विबाडलो विबाडलो विबाडलो. नाका जाल्लें कर न, गर्ज नातिल्लें आदार न, ताणें बापायचो दुडू विबाडलो. तें जावन आसा पाताक. पाताक जो कोण दुडू विबाडता, जो कोण भलायकी विबाडता, जो कोण देवातान पयस वचून आपणाची सुखुशी करूंक आशेता, तो पातकान पडटा. तो पातकान पडलो पडलो. वय मुखार वासी जेगी सुद्दा विवळ ताचे लागी आसलेले सगळें होगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकळ पडलो. तो वळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. आतां सांगता दुकळ अडचणी पातकाची पातकाचो सारांश एक संकेत संकेत. वय जर तर एकलो मनीस पातकांत पडटा पातकांत आसा ताका वातावरणांत एक नमोणेचें दिसता, दुकळाचें दिसता. समा म्हणल्यार ताचें तें कांय ना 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 ना. तो अडचणेंत संपडटा. संपडटा पातकांत पडुल्लो मनीस, दूड विबाडलेलो मनीस, देवातान पयस गेल्लो मनीस, पातकांत बुडो नासलो मनीस अडचणेंत संपडटा. संपडटा पळय आपुरबायचीं उतरां न्ही. आतां जेजून ती एक वपार दिल्या पळय तातूंत आमकां सारक्या रितीन समजता. पाताक म्हूण सांगल्यार कितें? पाताक म्हूण सांगल्यार देवा बापाच्या मोगा तावन, देवा बापाच्या घरा तावन पयस वयचें, पयस वयचें आनी आपणाक दिल्लें सगळें विबाडचें आनी थंय भलायकी विबाडता. विबाडता तो अडचणेक संपडलो. संपडलो भलायकेची अडचणी. खावंक जेवंक ताका नातिल्लें. नातिल्लें बिडार नातिल्लें. नातिल्लें घराणें नातिल्लें. इश्ट नातिल्लें. इश्ट बरो सोण गेले. आतां तुजे कडेन दूड आसतना मात्र न्ही इश्ट आसचे. दूड नातले जाल्यार तुका इश्ट येता ते. आतां दूड नातले जाल्यार तुका इश्ट येवन आळे सायबा तूं आतां कश्टांत आसा, आमी तुका इल्लोसो दूड दिवन तुका वयर काडटा म्हणून खंयचो इश्ट सांगता? तुजे कडेन दूड आसतना मात तुजे लागीं इश्ट. दूड गेलोच तूं तुजे कडेन इश्ट ना. वय 15 वळ देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो.
ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक सोरोंक धाडलो. ही एक बरी गजाल. कोण जर तर पातकांत लोळटा तो दुकरां बरी जाता. होय समा समा समा. आतां त्या भाटकारान ताका दुकराक पळोवंक धाडलो कित्याक तो बरो दिसना. बरो दिसना. अस्कत आसलो. अस्कत म्हण सांगलें काल तें एक पातकाचे चित्रीकरण. वय वय वय. ताजी पातकाचे जो चिंता पासून तो जिली जिणी ताज्या तोंडार दिसून येता. ताणें कितें आदारलें आपलें तातूंत तो कंप्लीट हिरो आसलो. झिरो जालो. वय वय वय. समा समा समा. पाताक झळकतालें ताच्या तोंडांत. आनी त्या भाटकारान चिंतलें वो दुकरांक पसून मात्र जायत फिट्ट जायत. समा. तशें म्हण सांगल्यार पातकांत आसुल्लो मनीस ताचे जिवीत दुकरांक सरी जाल्लें जिवीत जाता. समा समा समा. मनशाक सरी जाल्लें जिवीत न्ही तो मनीस. पळय पूण जेजूच्या हरएका उतराक इतलो एक अर्थ आसा गे. तो आमी अर्थ सोदून काडल्यार आनी ते गुंडायेंत गेल्यार हा ताका आमकां खंय सर व्हरता म्हणल्यार आमकां कळी जाता. कळी जाता. आतां ग्रेस्त मनीस जावंक परो कुडींत गटाय आसलो जावंक पुरो. हांवें सांगिल्लें न्ही पयल्या दोन एपिसोडांत हांवें सांगिल्लें जर तर एकलो पातकी आसा ताच्या काळजांत कसली की दूख आसा ताच्या काळजांत अस्कत काय आसा ती अस्कत काय कुडीन ती बदलता बदलता बदलता. तेंचं जालें ह्या मनशाक. आतां हाची बदलावन कंप्लिटली बदलली. आतां त्या भाटकारान घालें चिंतलें हाका एकच फावो आतां खाम इसार ना हाचे कडेन कांय ना वो दिसो की कांय बरो दिसना त्या देखून हाका बरें काम दुकरांक बसचें. दुकरां सोरोवचें. मुखार सोळावें उतर. दुकरांनी खावच्यो सांगोपणय खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. आतां दुकरां संगी आसल्यार तुका कांय मेळना. कित्याक तूं आतां दुकराक जर तर दुकराक गेल्लें तूं खावंक घेशी जाल्यार तें दुकर तुका ते अटॅक करतात. वय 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 वय. तांकां राग येता दुकराक. त्या देखून भविश्यात ते इतले व्हड व्हड नासले दुकोड पडिल्लो. पळय वय वय वय. तांकांय खाण मेळनासले. आतां वो आशेतालो तांच्यो सांगो म्हणी खावन येता पूण ताका तेय मेळोना. कित्याक म्हण सांगल्यार भाटकारांनी ताका कांय दिवना दुकरांनी ताका कांय दिवना सोडूना खावंक. तशें म्हण सांगल्यार भातकी मनशाची गत कितून पावता. पळय मुसर पावता. पळय वय. तशें म्हण सांगल्यार दुकराच्या की वय वस्ट म्हळ्यार निमाणी गत जाता त्या पातक्याची. पातक्याची. वय वय. तें चित्रीकरण जेजून दिलां पळय वय वय तें इतलें बरें करून दिलां गे. तसो गूंड अर्थ सोदून काडल्यार आहा पळय तुका दोन तीन दिसाचे वयर उलयत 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 उलयत. समा समा. पळय आतां आमी पळयता ताका आशा आसली खावंक जेवंक भाटकारान ताका कांय दिवना दुकरांच्यो सांगो म्हणी दुकरांक दिल्ल्यो सांगो म्हणी खावंक आशेतालो त्योय ताका मेळ्ळ्यो ना. मेळ्ळ्यो ना. समा समा समा. सतरावी ओड. शेकीन ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतां इंग्लीश स्टँडर्ड अमेरिकन स्टँडर्ड बायबल आसा पळय तांत तूं कशें बरयलां ही केम टू हिमसेल्फ. वय वय. तो ताजे इतल्याक आयलो. वो ताचे थंय आयलो. ताचे थंय आयलो म्हळ्यार ताणें केल्लीं पातकां पुरो ताच्या मोतीक आयलीं. वय वय. ताणें केल्लें सगळें खोटेपण ताच्या मोतीक आयलें. वय. ताचें थंय आसामादान आसलें. ताचें थंय बेजाराय आली. ताचें थंय कुडीची अस्कत काय कुडसाली. थंय दुकोळ पडलो ताका खावंक मेळोंक ना वो मागतलो असो जालो. वय वय. समा. हाची स्थिती भिकारीपणाची जाली. भिकारपणाची जाली. वो एक निमाणे निमाणे तणीर पावल्लो मनीस जालो. वय वय. त्या देखून ताका उडास आयलो बापा सो उडास आयलो. बापा सो उडास. पळय मुखार वस. वय वय. अठरावी ओळ. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशी वेतां आनी म्हणटा बापा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पापादार. बापा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पापा धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख. मुखार वाचता. तें ताचें कुमसार. तें कुमसार. वय वय वय. समा पळोवंक गेल्यार. वय वय वय. तें ताचें कुमसार. बापा हांव तुजे विरोध आनी देवा विरोध गेलो गेलो हांव तुजो पूत जावंक पावो न्ही. वय. तूं तुज्या एका नवकरा बरी म्हाका पळय. वय वय. कित्याक म्हण सांगल्यार हांव जाणा तुज्या घरा दारा बसता.
हंगा मोर्चा बदलाक तुझ्या घरा एक नव कर जाऊन म्हणे रावता पूत जायचे म्हणून कित्याक म्हणजे हक्क तरी आता कौंखाणीन ऑलरेडी विभडन झाला नव कर दोर दोर तें ताचें कुमसार कुमसार वय आतां मोगाळ भाव बीन कुमसारा घेचे म्हण सांगल्यार तशें तशें वय आतां आमी केदी व्हडली पातकां केल्या रे केदे व्हडले पाताक आदरल्या रे आमी भियेन आसतना बापाच्या घरा वसोंक जाय कित्याक म्हण सांगल्यार बापाची दायाळाय भरपूर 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 बापायच्या घरा कांयच उणें ना बापायच्या घरा धराळ आसा त्या देखून तूं भिकारी जावन फाटी गेल्यार तुजो बापूय तुका बऱ्या तरान पळयतलो ही कात्री आमचे ते आसल्यार मोगाळ भाव बीन आमी कुमसाराच्या सक्रमेंत केदळाचो भियेन भियोंक ना कुमसाराचो सक्रमेंत म्हण सांगल्यार कितें हांवें बापाच्या घरा फाटी येवचे हांवें सूख मागची आनी बापाच्या घरा आसली ती ग्रेस्त काय भोगची बापाच्या घरा काय उणें काय उणें ना पक्षांना की उणें ना धाराळ आसा धाराळ आसा हे देखून हांव निचव करता आज आतां रेतीरेक तुमी गेल्यात जाल्यार निचव करा बापाच्या घरा फाटी वेचे म्हण सांगल्यार बापाची ग्रेस्त काय आमची कर्ण घेवची आमी लुकसान केल्यार बापाच्या घरा काय उणें ना काय उणें ना ताचे कडेन आस्तीची आस्त आसा वय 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 ताची ती कुर्पा केदाळे वळोन उरता वळोन आसा देखून आमी केदाळे चिंतचे न्ही म्हाका देव बक्षीत थोडे पटी लोकां ते दुबाव आसता देव म्हाका बक्षीत घे हांवें अशें पाताक केलां तशें बरें थोडो लोक येता थोडो लोक येता आतां म्हज्यात जिवितांत जायत्या लोकांक हांवें जायत्या लोकांची कुमसर आयकलें 30 आनी 1 वर्सान जायत्या लोकांची कुमसर आयकल्यान थोडे भियेतात भियेतात कित्याक देवा ते फाटी येवंक भियेतात बरें मोण आसा तांचे कडेन फाटी येवंक आशा आसा पूण ते भियेतात कित्याक देव म्हाका बक्षिता घे हांवें हे देवडलें पाताक आदारलो हांवें तांकां केदाळे सांगचे देवाच्या घरा कांय उणें ना देव धाराळ देव मोगाळ मोवाळ आनी ताचे थंय आसली ती कुर्पा तो मोग बॉक्सांचो स्पिरीत कोणा कडेच ना देव धाराळ तरान आमकां दिता त्या देखून आमी धैर्य काणी येवन वसोंक जाय आमची पदकां वळखूंक जाय आतां त्या देखून हो वेचीक पूत इतलें सांगून घरा फाटी फाटी येता वय हांगा सांगता अशें विसावी वळींत अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरसीं फाटी भायर सरलो पूत घरांत रावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचें काळी सुरसुरलें धवन वसोन पुताक ताणें वेंग मारली आनी तासो उमो घेतलो पळय देनिसा एक तुका गजाल सांगची आतां बापायन जर तर ह्या पुताक पोयसावन पळयलो तशें म्हण सांगल्यार बापय दीस आनी रात राखून आसलो पुताक वय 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 खंडी जावन खंडी जावन हळे ताणें ताची आस्त दिल्या रे वय वय आस्त ताणें ताच्या पुताक दिवची आसली दिल्या रे ताचें काळीस ताणें सांडूंक ना ताच्या खाल जाता म्हणून तो पयस वसोंक खाल जाता ताणें काडूंक ना काडूंक ना तशें म्हण सांगल्यार मोगाळ भाव म्हणून आमी पाताक आदरल्यार देव बाप आमकां सांडिना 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 आतां आमी म्हणचे हांव पाताक आदरल्या हांव पाताक आदरन कुमसार जायनासतना मेलो जाल्यार खंय येता खंय वचना तो सर्गागत येता कित्याक म्हण सांगल्यार जर तर तुजे थंय ते पाश्चाताप आसा तुज्या काळजांत तूं सालवसार जाल्ले बरी वय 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 ते सुरसुरे आसा जाल्यार सुरसुरे आसा एक पातकाची दूख धरली जाल्यार आमचो सर्गीचो बाप आमकां हर एका दिसा ताच्या दार वाट्यार वय राखता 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 दीस आनी रात वय वय तेंचे ते जेजून सांगिल्लीं उतरां आज पळय ती आपुरबायची उतरां वय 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 ती आमच्या मोतीक खंयसून चिंता आसली उतरां जेजून सांगल्यात देवा बापासो मोग इतलो घे तो आमकां सांडून घालना वय वय केदाळे आमचे रागार जायना जायना आमी फातकी जावन पयस गेल्यार आमचे वयर बिरमोतूच पावता सोडून वय देव आमचे रागार जायना वय समा मुखार मुखार बस वय 21वी वळ तवळ पुतान म्हळें बापा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून म्हणोंक हांव योग्य न्ही पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो वेगी वसा आनी आसल्यांतलो उत्तीम दोगलो आण ताका न्हेसया ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक व्हणो घाला सरबेसो एक पाडको हाडून मारा आमी खावन जेवन गंमत करया पळय हांगा एक आपुरबायचें लिसांव आसा आमकां पूत पाटी आयलो ताणें कुमसार तयार केल्लें हांव असली असली पातकां सांगता देवा विरोध तुजे विरोध हांव सुकलो तुजो पूत जावंक हांव फावो न्ही तुजो एक नवकर जावंक म्हाका नेमक कर हांव तुज्या घरा रावता म्हण
हे सगळं सांगूंक बापायन सोडू ना थोडे शब्द मात्र जाणं सांगले तक्षणा बापायन कित्याक गेले भो बाट मारली बापायक ताच्या पात कां सांगचे ते गरज ना बापायक गरज कितें पूत आयलो नाही गे पाटी तिथल्यान त्या देखून बापायची बो पाट पुताच्या की वट झाली वट झाली पहिले बापायन ताका व्हेंग मारली मारली पोतान कुमसार जाऊंक आराम केले पण बापायन ते कुमसार आखेर करूंक सोडू ना ताणे बो बाट मारली बोऱ्यांतलो बरो दोगलो दोगलो पायांक मोचे हाताक मुदी आणि सर बेसो पाडको सर बेसो पाडको वय अडा रांजा गमत मारया कित्याक हंगासर कळटा गे एक पातकी बापाच्या घरा फाटी वेत असताना बापोई ताका रायाळ स्वागत देता पातकी जिनी कोण रडतात पातकी जिनी रडोन बापा ते फाटी वेत असताना आमका रायाळ स्वागत मेळटा आणि हो रायाळ स्वागत म्हणून सांगल्यार किते खुमसाराची कृपा कृपा समा जर तर आम्ही खुमसार झाल्या खुमसारीतावून बाहेर वेत असताना आमका एक दोगलो मेळटा आमका एक मुदी मेळटा आमका एक मोचे मेळटात आणि तशेंच सर बेसो पाडको पाडको मेळटा आता आम्ही सर बेसो पाडको म्हणजे काय आलंय आत्मिक दादोस्काय आत्मिक दादोस्काय आमका मेळची पवित्र युकरिस्त आता त्या देखून आम्ही म्हणजे वडा पातकांना असल्यावर आम्ही कुंभार घेऊ नजो सर बेसो पाडको म्हणून सांगल्यावर काय आलंय कूड आणि रगत जेजूच्या कूड आणि रगत आमका सेवक देव बाप अवकाश करून देता हो जाण असा कोण सरस सक्रामेंत पळया या वेचीक पुताच्या वपारी मुखांतर आमका कितलेशी एक एक जागरण मेळटा आणि शिकवण मेळटा गे वेचीक पुताचे हांवें खेदाळे वाचचे खेदाळे हांवें लोकांक तांच्या पातकाचे प्राजीत जावन हांवें वेचीक पुताचे वपार वाचूंक सांगचे लोक असो 15 वाध्याय वेचीक पुताचे वपार तुम्ही वाचा म्हणून हातूं आमकां जायती शिकवण मेळटा कुमसार जावंक धैर्य मेळटा आणि कुमसार जावची उर्बाई मेळटा वय तर ह्या जगबापान हे कुमसाराच्या विशयांत तुम्ही वेचीक पुताचे ही वपार जेजून ज्यो सांगले असा हे अर्थ इतल्या वर्ता अर्थ बरी सांगले की नीज जावन आम्ही भगी आणि आमकां ना समजणेच्या समजून हाडच्या खातीर तुम्ही बऱ्या बऱ्या उतरांनी बऱ्या उतरांनी संभ्या उतरांनी आणि बऱ्या अर्थबरीत तरान विवरण देऊन तुम्ही आमकां सांगले तर प्रेक्षकांनो हे खंडीत जावन आमचे वर्ते भाग कसे हांवें आयकले तशें तुम्ही आयकले असं पुरो आणि खंडीत जावन तुम्ही आयकले तुम्ही समजून काण गेला आणि अर्थ समजून काण घेऊन ते तुम्ही तुमच्या जीवनात जम खरा हेरांक दिया हेरांक एक देख जावन जिवच्या खातीर एक हर एक उतरां ह्या जग बापतान आम्ही आयकल्ली जेजूच्या उतरां मारिपातच ते अर्थ समजून काण घेऊन आम्ही आमच्या जीवनात आम्ही जमव्या आणि दुसऱ्यांक एक देख जावन दुसऱ्यांक वांटून दुसऱ्यांक बाचावेच्या बाचावेच्या चिंतपा सवय आम्ही तांच्या थंय देख जावन शिवन आम्ही बचाव जाऊया हेरांकी बचाव करया आणि असे आमचे होडून गेल्ले जिवीत बापा जावन जोडच्या खातीर जेजू मारिफात पवित्रात्म्या सवय आम्ही आमचे हर प्रयत्न करया प्रेज द लॉर्ड अर्गांत तुका बापा अर्गांत तुका पुत्र अर्गांत तुका पवित्र अर्गांत तुका पवित्र प्रेज द लॉर्ड